फ्रेंड्स कशा आसा तुम्ही सगळे स्वागत तुमका शामच्या घरोत्ताक फ्रेंड्स तुमचो सपोर्ट मका मस्त मिळून आसा तुमचो सपोर्ट मिळाल्यावर भी मका नवे नवे वीडियो काढूंको मस्त खुशी जाता फ्रेंड्स तुम्ही मातीची आयदना पळल्यांगी सडावत सगळ्यांकी कळीत असत मातीची कुंडली त्या कुंडल्यान म्हणे कडी केल्यार तेई ठरल्याची आणि बांगड्याची कडी गेल्यार दोन तीन दीस सुकोन खाऊंक पळे बारी बरी जाता बारी रुसू आणि खायली असतात मातयेची खायली असतात तांदूळ कळयळ्यो सडाव जाऊन सगळ्यांच्या घरा करतात कळयळ्यो कप्पा रोटी म्हणतात ते बारी रुस जाता आणि आज आम्ही घर वखत करचे असं ते एका खायली आणि हे वखत जाळ मूतू मूत उलोवप म्हणतात हे कठीण सोसूंक जायना आणि ताका हे बारी बरे वखत आणि तसेच पोटांत वाय भरसो पोटांत दुखचे गरमी कुंकडा मास बांगडे कुबे तसे प्रकार काही केल्यार आपले गरमी जाता आणि पोटांत दूख बरोवन येता तल्या पुरा पिडेक हे वखत बारी बरे आणि तसेच आयुर्वेदीक वखदां कसाय आणि पुरा सळ पियल्यार थोड्यांक पाय आणि वळटात गरमेंत ताकाय हे मस्त उपकाराक पडता आणि आज हांवें करचें घर वखदाचें नांव जावन आसा मातयेच्या कायलीर जिरासो कसाय हो जिरासो कसाय करूंक कितें पुरा वस्तू जायचे तुमकां सांगता आनी पयलें असली मातयेची कायल जायचे ही म्हजी बारी पोरणी कायल अली मातयेची कायल जायचे आनी एकटो बी एक खण गेले हांवें आणि हंगासर आणि काल इकून आयिल्ले मातयेची कुंडली दोन काण गेली हांवें पत्नी आसात म्हजे कडे जाल्यार नवीन दोन काण गेली अशे साबार मातयेचेच वस्तू हांव यूज करता मातयेची आयदनां आणि हाका कितें पुरा वस्तू जायचे आतां सांगता हांव कसाय करूंक म्हळ्यार पयलें जिरें खंयची घर वखदां करतना हातांत तस घाल्यार हात गूण म्हणटात न्हय तशें हातांत तस घाल्यार बरें एक मोटो जिरे हांव हाका घालता हांगासर एक मोट जिरे हातूं स्पून जाल्यार एक चार स्पून आसतीत इतलें घाला आनी इल्लीशी आनी कणपीर इल्लीशी कणपीर आनी एक कुडको गोड इन खाळें गोड हे वखदाक बारी बरें ना जाल्यार नॉर्मल तुमचे सादे गोड घाला म्हणल्यार अलें गोड बारी बरें आनी एक टीस्पून तूप हें गंवचें तूप आनी दोन ग्लास उदक आतां कसो करचो दाखयता पयलें गॅसार हांवें कायल दवरल्या ही बरी तापाचे उंजायचे बरी उंजावन आयली आनी हाका हांव आतां हें जिरें आनी कणपीर घालतां आनी अशें बरें सोडायचें आनी हें पाटापाटा जायचें बरें आवाज येचें पाटापाटा आनी खाळें जायचें म्हणल्यार बरें भाजायचें तें तुमकां कळटा आनी इल्लें कुलेरांत ह्या खंयच्या हातांत ह्या कुलेरांत अशें हालयचें इल्लेशें आरे आतां हांगासर पाटापाटा आवाज येता तुमकां आयकता म्हूण चिंता हांव जाल्यार असो आवाज येजे बरें बसते आसा हांगासर भाजून आयले केन्ना काळें जावन आयले जाल्यार एक कोटान उस्तूर आसल्यार तांतू तुमी अशें हालया हातांत उन जाता दाव मारता बरो भाजून आसा बरो परमळी येता हांव आमच्या घरा हो कसाय के दाळ सुकयना त्या दाळे कर नासता भाजून आयले आले हांगासर जालो हो काळबण आयलो इतलो काळो तुमकां दिसता म्हूण चिंता हांव हाका आतां उदक घालतां दोन ग्लास उदक घालता गोड पिठो करून दवरला हांवें गोड इल्लो पिठो करून
गोड घालता। दोन ग्लास उदक आसले एका ग्लासाक आटयचे, बरो आटाचे कसाई आटोवन आयलो। दोन ग्लास आसले एक ग्लास झालो। आनी आतां हांव एक टीस्पून इतलें तूप घालता। तुमकां तूप नाका जाल्यार घालनातल्यार चलता, पूण तूप बरें। सकाळीं एक निराळ पोटाक एक टीस्पून तूप केल्यार गांठी दुकांनी आल्यार वेतात खंय। तशें हाका इल्लें तूप घालां, बारीक बरें हांगासर इल्लें मिक्स करचें, अशें बरशीचें। आनी आतां हो कसाय तयार जालो। मातयेचे आयदनांनी पळय, मागीर कोतकोतो नासता गॅसार तोन काडल्या उपरांत ती। हांगासर हांवें तयार जाला तवो कसाय गाळीचे। समा एक ग्लास जाला, दोन ग्लास केल्लो ये नाका काल इतलोत। ओकसाई बारीक बरो, ओकसाई कोणेय पियेत बारीक बरो। शुगर आसलो न्ही, गोड घालचें नाका, असोच पियोचो। आनी भुरग्यांक इल्लें दूद घाल, उन दूद घाल, ओकसाय घेवचो। आनी ओकसाय करच्यो खायली, तुमकां परकावांक आनी व्हरूंक जाय जाल्यार ओगुऱ्याचे खायली मेळटात। ते उसरांक गुटलो न्हू, उसरां मदीं धुवन व्हेल्यार खंडीत पुटनात ते, वरी येत तुमकां। आनी एकल्याच्या घरा एक कायल आसूंक जाय, बारीक बरी पोळी करूंक कसाय करूंक खंयच्याक उपकारता। एक कायल तुमकां मेळ्ळी जाल्यार खाण घेया। हाडलें सडाव सगळ्यां घर आसा, पूण अशें सिटी न्ही, खंय तुमकां परगांवांक आनी व्हरूंक जाय जाल्यार तुमी व्हरा। आनी तशेंच ह्यो कसाय जाळ मोतू हाका बारीक बरो, बरें वखद हें जाळ मोतू। आनी तूं खंडीत रावता, देखून कोणाक जाळ मोत आसा, मोत उलोवप आसा, ताणी हो कसाय करपी असो। हो कसाय उब आसतनाच पियया। आनी म्हजी शालूची घर वखदां चॅनल लायक करा, सबस्क्रायब करा, तुमच्या फ्रेंड्सांक फॅमिली मेंबर्सांक शेअर करा। केदाळाय बऱ्या भलायकेंत रावा, संतोषांत रावा। देव बरें करूं, परत मेळया।